जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर आपणाक स्वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी कोण आपणाक कालतो करता ताका देव वर्त करतलो. देखून देवाचें उतर आयकून खालतें जावन देव आमकां वर्तें जावंक आमी खुशीवरी. मदर तेरेसाच्या जिणे विशयान तुमकां जायत्यांक कळीत आसा कितली तिणें दुबळ्या धाकट्यांची सेवा केल्या म्हणून. अनाथांची, विधवींची, निर्गतिकांची, दुबळ्या धाकट्यांची, खोटकारांची, पिडेस्तांची, वाटेर पडून आसलेल्यांची कितली तिणें सेवा केल्या म्हणल्यार सगळ्या संवसाराक कळीत आसा. आनी एक फावटी मदर तेरेसा कितें करता, एका घराक भेट दिता आनी त्या घराक भेट दिता आसतना ती आपणा सांगता त्या कुटुंबाक इल्ली वरवीं व्हरून येता, रेशन म्हणटा आमी, आनी एक 10 किलो तांदूळ घे, गोंगी कितें घेवन ती गेल्ल्या वेळार त्या घरच्या त्या भुरग्यांच्या आवयक दिवन ती भुरग्यां लागीं उलोवंक बसता. आवय ती वरवीं घेता, भितर वेता. भितर गेल्ली आवय कितलो वेळ जाल्या भायर येना. कितें हा बाई भितर गेल्या, कितें करता, मस्त वेळ जालो. भुरग्यां सांगता बसून बसून उलोवन. म्हणून मदर तेरेसा भितर वचून पळयतना ही फाटल्या बागलांतल्यान खंयगी शेजाराक गेल्ली फाटी येयल्ली तिका दिसता. तेका मदर तेरेसान तिका विचारलें, खंय गेल्ली तूं? हांवें दिल्लो गोवंगी तांदूळ घेवन खंय गेल्ली तूं? ती बहीण म्हणाली, ह्या भुरग्यांची आवय म्हणाली, आमच्या शेजारा आनी एक घर आसा, कुटाम आसा, सभा दिसता हांव तांकां खावंक जेवंक ना, दुबळीं ती गरीब ती, तुवें दिल्लें तांकां दिवंक हांव तांच्या घरा गेली म्हूण सांगता. पळया न्ही भाव भयणीनो, हें जाल्लें घडीत मदर तेरेसाच्या जिवितांत. ती दुबळ्यांच्या गरजांत पावतना कोण दुबळीं आसात ती आनीक तांच्या चड दुबळीं आसलेल्यांच्या गरजांत पावतात. हें देवाक मानवा. आतां देखून देवाक मानवची सेवा. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत 13 आनी वळी 1-3 आमी वाचया. हिब्रूज चॅप्टर 13 आनी वर्स 1-3 वयर कितें बरयलां? देवाक मानवची सेवा. देवाक मानवची सेवा. तुजी म्हजी आमची सेवा देवाक मानवची सेवा जायची. कितें तें जावन देखून आज हें उतार गमनान दवरया. ह्या फुडें हांव कितें करता, कोणाक तांच्या गरजांत पावता, तें कितें जायचें? देवाक मानवा जाय. पळय न्ही भाव भयणीनो, हांगासरच आमी पळयता कोणा कोणाचे दाखले आमी दिवची गरज ना. आतां हे म्हाका कळिल्ले दाखले, म्हाका कळीत नासतना तुमी हांगा बसून आसले आनी जायतें उजव्या हातान दिल्लें, दाव्या हाताक कळोवन नजो म्हणून जायत्यांनी जायतीं बरीं कामां केल्यांत. कोणाक मानवूंक? कोणाक मानवूंक? देवाक मानवूंक. देखून ही देवाक मानवची साल, ह्या देवाक मानवची सेवा कशी आसा जाय हे पटी ऐकया. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत 13 वळी 1-3. भावा बहिणी बरी. भावा भयणीनो, भावा बहिणी बरी. भावा बहिणी बरी. मोग करसो सोडी नाका. भावा भयणी बरी. हांगा हरियेपटी हांव उलो दिता, कोणाक पोरकी म्हणची दिनाकात, सैरी म्हणची दिनाकात, कुटुंबाची म्हणची दिनाकात. या हो म्हजो इश्ट म्हणटा तसले मतीन दवरनाकात.
कोणी तो जाऊं दे, कुटुंबाचो जाऊं दे, सोयरो जाऊं दे, शेजारी जाऊं दे, या पिरगजीचो जाऊं दे, वाड्यांतलो जाऊं दे, कोंकणी जाऊं दे, या मल्याळी जाऊं दे, तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें जाय? ओ म्हजो भाव, ही म्हजी भयण, तितलेंच. देखून हेरी आमी देवाचें उतर वाचता, आयकता, ताजी खुशी आमी जाणा जाता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ताजी खुशी जाणा जावया. लुकाच्या वांजलांत अवसर 14 बोळी 1 जेजू एकल्याच्या घरा जेवणाक आसा, जेवणाक ताका आपयल्लो. तेदळ कितें जाता ऐका. एक साबता दिसा हां. जेजू फारिसेवांच्या एक मुखेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोतक नासले. कित्याक पारोत काय नासले सांगा. साबत असो दीस तो, साबत असो दीस. बरयलें एका साबताच्या दिसा, होय मग एका साबताच्या दिसा तुवें घरांतलो पांय भायर दवरून जमून देवाची उतर सांगता, होय की न्ही. आमी वाचता तर आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13-14 साबताच्या दिसा तुज्या घरांतलो पांय सयत भायर दवरूंक ना म्हणटा देवाचे उतर. आयजाया 58 वर्स 13-14 तुम्ही साबताच्या दिसा साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार साबताचो दीस संतोषाचो संतोष असो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागन आसता. पण वाटेक लागन आसतना तुमचीच खुशी सोदीन आसता आनी तुमचोच धंदो चलयन आसता. त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो. ओ पळय साबात असो कायदो कसो आसलो पळया. तसो पाळूंक गेल्यार आमकां घरांतल्यान भायर येवंक जाता सांगा. पूण आज जेजून आमकां तो साबात कसो पाळीजे म्हण आज दाखोवन दिता. पांय भायर दवरा न्ही शॉपिंगाक, पांय भायर दवरा न्ही पार्टेक वचून, पांय भायर दवरा न्ही खंय गमात मारूंक, पांय भायर दवरा वचून गरजेवंताच्या गरजांत पावोंक. हें देवाक मानवता. आज साबात, आज म्हजो उपास, आज म्हजें कालें रितीर. तुमकां कितें कितें पळया न्ही भाव भयणीनो. हो तो रेतरेकान वो रेतरेकान आमी सूख समजून जावं पुरो हांगा आमी रेतरेंत बसून आसतना देवाचें उतर आयकून आसतना आनी कोणी कोणाच्या गरजांत पावून आसात. एका पिडेस्ताक थंय जावं पुरो आस्पत्रेक व्हरून आसात, या आनी कोणाच्या घरा वचून तांकां दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजांत पावता जावंक पुरो. थोडे फावटी आमकां मानवाचें आमी करीत जाय म्हण चिंता, पूण हांगा देवाचें उतर सांगता देवाक मानवाचें करीत जाय. आनी देवाक मानवाचें तें सगळें वाचून काड. हेब्रांव बरयलें पत्र 13 बोळी 1-3 दाराक बडयतल्यांक तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. पळया न्ही हांगा आपूण देवाचें उतर कितें सांगता. तुमच्या दारार बडयतल्यांक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. बिडार दिवंक विसर नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जणांनी नेणासता देवदूतांकच सत्कार केला. वय देवदूतांक सत्कार केला खंय नेना आसून. आनी हो असो दाखलो आसा उत्पत्ती ग्रंथांत 18 आमी वाचता 18 आनी बोळी 51 ऐका. थंय अब्राहम कितें करता ताच्या घरा बागलार आयिल्ल्या तेगांक कशें तो सत्कार करता पळया. एक घडी कशें देवाचें उतर सत म्हणून कळीत केलां पळया. मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्राहमाक दिश्टी पडलो. अब्राहम आसा, सारा आसा, दोगांत आसात त्या मामरेच्या रुखा पोंदा. देव ताका दिश्टी पडटा. आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा. तेन्ना अब्राहम दोनपाराची दगीक तांबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी ते मनीस थंय लागसर उबे आसलेले ताका दिसले. ते एक मनीस ताचे वळखीचे गी, सैरे गी, कुटुंबाचे गी, येता आमी सांगून येयल्ले गी. सांगा वाट सूर्य म्हण येत जावं तांच्या वाटेन येतले, पूण देवान तांकां प्रत्येक तरान धाडिल्ले. आनी वळख नातल्ल्यांक वो कितें करता पळया. ते मुखार ऐका. तांकां पळयतच तांबाच्या दारा कडसो उठोवन तांकां मेळोंक तो धांवलो. मेळोंक धांवता पयले आनी धरणेर सरपडून तो मेळोंक धांवलो खंय. जायगी नाका आमी येर ओलतो दुबायदार येर बोडून एकले ग इडे जायगे बत्तार म्हण सारले न्ही. तांकां पण धांवलो खंय. धांवलो मात्र न्ही, धरणी सरपडून तो म्हणा लागलो. तांचे मुखार धरणीक सर पडलो खंय. ताच्या पयलें कित्याक धरणीक सर पडलो. पयली वळ कितें सांगता. देव सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो.
या त्या गांथई कोण ताका दिश्टीक पडलो? सरस पोर ताका दिश्टीक पडलो. दुबल्या धाकट्यांनी कोण तुका म्हाका आमकां दिश्टी पडायचे? सरस पोर आमकां दिश्टीक पडायचे. एका पिडेस्ताक पळयतना कोण आमकां दिश्टी पडायचे? पर एका शिकवण्यान बाबान आंडून सांगिल्लें न्ही की एका कॅन्सर पिडेस्ताक पळोवन तुजी न्ही बदली नाही जाल्यार हांगा देवाचे उतार कोण कशो बदलिताय म्हणून. पियोन पियोन लिव्हर पाड जावन वळवळच्या मनशाक पळोवन तूं तुजी जिणी बदली नाही पियोन सोडी नाही तर हांगा देवाचे उतार आयकून कितें सोडटलो? गुटखा खावन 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 हांगा तोंडाचे कॅन्सर जावन साहित्य जावन वळवळतात आस्पत्रेंत. तांकां पळोवन तुवें गुटखा कोणचें सोडिना जाल्यार हांगा देवाचे उतार आयकून कोण बदलात? वडील कितें आमी आयकलें? असो सत्कार केल्ल्या वरवीं तांणी कोणाक केला स्वागत केला? अशें बिडार दिवन बिडार जायत्या दिवन? जाणांनी नेणासता देवदूतांक सत्कार केला. जायत्या जाणांनी नेन आसून देवदूतांकच सभारफुडी न्ही सगळ्यांक कळाजे पळयजे म्हणून न्ही. सभारफुडी आमची थोडी मागणी आमी थोड्यांक जाल्लें घडिल्लें घडीत कळाजे म्हणून आमी मागणी करता. भारी पाड तें. बदला सांगेच समी आज तुवें म्हाका एक बरी करणी करूंक तुवें म्हाका आदार दिलोय. हें कालते पोवन म्हाका दिल्ल्या खातीर कालते काळीस म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हूण येत. देखून माथेवाच्या मांजालांत हांव स वळी एक तावन न्ही तुमी दान धर्म करतना कशें करी जय ह्या तूं कोणाकी कुमो करतना कशी करी जय. ऐका तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो तुमच्या भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. पळ्यांनी गे पळोवन मनशा मुखार मनशांनी पळोवच्या खातीर नाका. देखून तूं राती न्हिदोंक वताना तुवें केल्ली एक बरी करणी ह्या कोणाच्या गरजान तूं पावलय तें चिंतून नियाळ तूं न्हिदोंक वताना तुका एक संतोश आयजे जेजू आज तुवें म्हाका एक बरें काम करूंक करणी करूंक हेरांच्या गरजान पावूंक म्हाका तुवें फाव केलें अर्गां तुका म्हणून. आनी सकाळीं उठताना तुजें म्हजें आमचें मागणी अशें जायचें सोमी आज कोणाकच दुखोय नासतना हेरांच्या गरजान पावूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा म्हाका तूं दी. सकाळीं तो सांज पर्यंत कितलें बरेंपण हांवें आदार येत तें आदारूंक तूं म्हाका वाट दाखय म्हूण मागाज. आनी पळया तुमचो हरी एक दीस पूण पूण जोडिल्लो दीस जाता आनी तुमी मागीर तशें मागणे का तुमी तो दीस तुमी सरता जाल्यार सांजेर तुमी संतोश पावतात. वय न्ही गे सकाळीं हांवें मागयल्लें सांजे भितर म्हाका देवान ही कृपा दिली हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या गरजान पावोंक. हो संतोश आमी जोडीचे भाव भयणीन. हो संतोश जोडच्या खातीर हांव मुखार वाचतां. नाजाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना. पळयानी की देवा लागसो प्रतिफळ आमी जोडचे खातीर हेरां तो चप्पाळ्यांनी थाळयो न्ही. एक बरी करणी गेल्ली देवाक मानवाली म्हणटना ताजो प्रतिफळ आमकां कोण दिता? देव दिता. सर्गीच्या बापान तो प्रतिफळ जोडचे खातीर. आनी मुखार देखून तूं दान धर्म करतना तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कोंब वाजयनाका. कापटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. भायलो लोक संवसारी लोक तांकां पयलें जायचे तुमी पळयतात न्ही ते मिसांवाच्या आयतार सोकळा मुखार एका केळ्याक इतलें दिवन मान जोडूंक पळयतात. एका तवश्याक इतलें दिवन मान जोडूंक पळयतात. आनी आनीक व्हडलें जाल्यार ग्रेस जाल्यार एका वय तुमी कोंब्याक मुखार दवरून गी या दुकरा मुखार दवरून गी या बोकऱ्याक मुखार दवरून गी. प्रतिफळ देवातावन मेळचो ना म्हणटा तल्यांक. खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळच मेळोन जाला. बदलाक लोकां तावन शाबासकी आशेतल्यांक तांचो प्रतिफळ येदोळस तांकां मेळोन जाला. देखून आज हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार स्विकार केल्ले आमकां आमची मनां बदला जाय. मनां बदलल्यार मात आमची जिणी बदलता. देखून तो आमी वाचता न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मन आमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं. क्रिस्त जेजूचें मन जावं. ताजें मन मुखार वाचून काड हांगा हिब्रू चॅप्टर 13 बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा तांचे सवय तुमी बंदेत आसात म्हूण लेखा. आतां बंदेन म्हळ्यार खाली जैलांत आसलेले मात्र न्ही कैदी न्ही. हांगा येतना तुका म्हाका आमकां कळटा हो भाव बंदेंत आसा ही बहीण बंदेंत आसा. आमच्या विनवणेच्या मागण्या वेळार तांच्या खातीर प्रत्येक तरां मागा जाय. तुमकां थोड्यांक सारकें कळीत आसा खंयची बहीण कितें कोण म्हणून
तेजे तें असलें उणेपण असकत काय कितें म्हणून जायत्यांक कळीत आसा. आतां नांव काडीचें म्हणना पूण तिच्या खातीर तुमी मागास जाय. तो बंदण्यात आसा, ती बंदण्यात आसा, गुलामपणांत आसा. काल आमकां आयको मेळ्ळें ह्या संवसाराच्या गुलामपणान गी, रिती रिवाजांच्या गुलामपणान गी, ह्या वडिलांच्या गुलामपणान गी, आनी कोणाच्या काम करतल्याच्या जाग्यार धनयांच्या गुलामपणान गी. नोंबर तुमचे सुशेवन सांगतात हांव त्या घराक काम करता, म्हाका कश्ट दितात. हे हांगाच कोणी येवन तुमकां सांगतात तुजे सांगता हांव काम करता, म्हाका ती कश्ट दिता. बंदेंत आशिल्ल्यांक बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा. उगडास दवरा. तांचे सवे तुम्ही बंदेत आसात म्हणले का. न्ही एका काळार आमी बंदेत आसले, बंदड नासले तुका आनी म्हाका आमकां कितल्यो बंदडी आसल्यो, बांदपास आसले. जाली ती तिसरी. दत्तणीक संप्रदायाचोय उगडास करा. तांचे वयर आयलेले बरी, तुमचे वैरी कश्ट दग्ध येतीत म्हूण चिंता. दग्ध न्ही, तांकां आयल्या म्हूण आमकां येनासर रावता गे सांगा. तांचे वयर आयिल्ल्या बरी पीड आमकां येना म्हूण जाता गे. हर एक घडये भाव म्हयनो असले चिंता आमी दवरता जाल्यार भाव म्हयनो आमी आनी कितें जाता मागीर आमकां आयको मेळटा खालतीन जाता, लानवीक जाता, सादीन जाता, बळीन जाता, आमी जेजू सारकीं जाता. आमचे ते आसलो गर्व, अहंकार, हांव मुजे म्हाका म्हणलें सगळें दोन वेता. आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमान एका आवाजवर 14:7 जेजूक ते आपयल्लो साबात असो दीस तो सक्कट ताका पारोत कोण आसले. वो साबाताची कितें वायट करता चूक पळय ताजी सोदून काडूंक पळोवन आसले. आ साबार जाण आमी न्ही हेरांक पारोत कोण आसा ह्या जाग्यार ते करनाकात. हो हाची चुकी ताची चुकी तांची चुकी ती एक कालें सोदून काडूंक पळयनाकात. आसात चुकीक सोदून काडले जायत ते आसात, हर एकल्या ते आसात. पूण आमी तांचें तें आसलें बरेंपण ताजें कितें म्हणटात ताजी उर्बागी उमेदगी आनी कितें ताजी जानवागी हें बरेंपण आमी पळयतना तांचें तें आसलें उणेपण आसकत काय आमी विसराता. तें लेखाक येना. 100 मार्क्स तुमकां मेळ्ळ्यात की केन्नाय मेळ्ळ्यात. 98 मेळ्ळ्यार तुमकां संतोश वय की न्ही. ते 2 कित्याक गेल्यात. त्या 2 थोड्यांक तुमकां ते 2 गेले म्हणून तुमी चिंतून बसता वय मू. चेड्यांक 40 मेळ्ळ्यार वनी 60 गेल्यार ताजी खंत आसा. 40 मेळ्ळे वंदन येता न्ही रडन ते म्हणून पयलें हांगा जेजूक तशें पारोत कोन्न आसात. एक मनीस सूख दरीजे म्हणून बदलाक जेजूनच तांचे सुखी दाखोवन दिले. मुखार एक लानवी काय घेवचे विशान. जेजून तांणी पारोत करच्या बदलाक तांणी जेजू थंय सुखी दाखोवन दिवच्या बदलाक जेजू तो तांकां सारकें समजयता. आनी खंयच्या विशयांत लानवी काय घेवचे विशान. जोडच्या विशयांत या घेवच्या विशयांत. देखून लानवी काय तुका आनी म्हाका आमकां जाय लानवी काय खालतेपण, सादेपण, बोळेपण, मनशापण, भक्तीपण, देवासपण सगळें हें पूण म्हणच्याने. त्या विशयांत कितें जाता. जेवणाका पयले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणा लागलो. पूण ह्या जेवणाक आपयल्या वेळार मुखल्यो बसका येवन घेया न्ही. देखून जेजू हांगा कितें पळयता पळय आयका त्या जेवणार बसलेल्या मदें. तुका कोणी काजराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एक वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जाय. सभेंत तुका एका काजाराक या खंयच्याय फंक्शनाक खंयच्याय जावं पुरो आचरणाक संभ्रमाक तुका आपयल्या वेळार देवाचे उतार तुका सांगता. कितें सांगता. तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत. वय न्ही नाल्यार तुमी म्हणू का तुमकां बरें हेज्या पयल्यान सांगलां मातशें मेवन केदाळ येवन पयलें बसतालो. पाद्रा म्हणून विचारलें मातशें तुका आपयलाय काल येवन पयलें मुखार बसलाय. ताणी आपोवंक ना म्हणून आमी येना सर रावची. तशें मातशें म्हाका जाप दिवंक वचनाका. ते तूं मातशें येतालो बेतकान येवन येतालो एक पुडवे न्हेसून येतालो. ताज्या आंगार काल एक पिनकर आसतालें आनी तो पापा असो आनी कालें दुब्बळो गरीब म्हणून सगळ्यांक कळीत आसलें. देखून पळय आमकां सत्राय कित्याक तुजें घालतेपण दाखोवंक. हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां ट्रिनिटींत इतलो लोक भरतालो थंय जागो पावनातलो. मेठार बसून आसतालीं वयल्या माळयेर पुरे बसून आसतालीं म्हज्या रुमान बसून आसतालीं मुखल्या रुमांत थंय भायल्या पोर्टिकोन बसून आसतालीं कार पार्किंगान बसून आसतालीं गेटी कडेन त्या गार्डनाच्या त्या हाजेर पेंटाळेचेर बसून आसतालीं.
आनी त्या वेळा म्हाका आतांय उडास आसा ही सौदीत हांव रेचेर आयिल्ल्या वेळार रवी म्हणलो भाऊ तो डॉक्टर आनी ताजी बायली निर्मला म्हणलें ते नर्स थंय व्हडल्या हॉस्पिटलांत आनी तांची एकलेंच भुरगीं ती येवन धरणीर बसताली आलतारी लागीं धरणीर बसताली खंय जागो वचूं दिनातले कदेल आसले धरणीर बसताली म्हाका आतांय उडास आसा देखून वाचून काड तवळ तुमकां तवळ दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो आका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार आतां थोड्या हाका फंक्शनाक थोड्यांक प्रिंटींग जे कार्डार नांवां घालतात अध्यक्ष कोण आनी कोण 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 वयमू तांकां आपयला वयमू आपयला म्हणटा म्हाका पयलेंच इन्विटेशन कार्डार म्हणजे नांव घाला म्हणून वेदीचेर वचून बसून जाता ते येवन खंय बसतात सकयल खंय बसून आसतात मागीर तांकां मानान आतां एक तुरो दिवन फुलांचो तुरो दिवन वयमू बोक्के दिवन वयमू ह्या जेलो घालून तांकां मुखारान बसयता बेगिनी पण हांगा जेजू कितें पळयता नो हे पयलेच येवन बसल्यात मुखार येवन बसल्यात देखून जेजू तांकां सांगता तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो आका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार सायबा तूं हांगान बसलाय तिके उठ आनी फाटल्यान बस हांगा दुसऱ्यांक हांगा बसूंक अवकाश करून दिवंक आसा म्हणून ताका उठयत जाल्यार सगळ्या मुखार तुका लज जातली लज जातली अकमान जातालो आनी तुवें निमाणो जागो गेजय पडटले ताज्या उपरांत तो येवंक कुशी वरचो ना न्ही आज मनशाच्या मोतीन एक आसा पळय म्हाका स्थान दिवना मान दिवना म्हाका गौरव दिवना कालच्या कंतारान तुमी आयकलां न्ही गे मान ज्ञान मान गौरवानी आशिसबेडय्या मुखार वास देखून तुका जेवणाक आपयला थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस बस तवळ तुका आपोवणे दिल्लो येवन तुका सांगतलो इश्टा वयर वचून बस फाल्यां खंय कोण शार बसलाय तुका सोदता तो आखा पयलो हो कोण शा आसा तुका तो कुद्दतलो तुका उठयतलो तुजो हात धरतलो तुका सांगात दितलो वयर मुसार तुका बसकेर बस जावच्या पर्यंत तुज्या सांगात रावन तुका बसून वेतलो ते दाळा तेव्हा सांगाता बसलेल्या सर्व ओवल्या मुखार तुका मान जातलो सगळा मुखार हो कोण आबा आज पाद्र्या पुस्तकाचो हात धर नाका मुखार हाडून आयला आनी पाद्र्या पुस्तकाक वेदीचेर हाडून आयला आनी ताका सगळ्या मुखार उबें केला कोण आबा हो सगळ्या मुखार तुका मान मेळटलो आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो देखून उतारी देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत सर्वां परस कोण खालतो जाल्लो मैजे वय मैजे कितें म्हणटा सरस्वत देव सर्वां पैकी खालतो देखून ताका विंचून काडलो तो फारोवाच्या रायांत फारोवाच्या रावल्यारांत वट जाल्लो म्हणून आनी फारोवान ताका अधिकार दिल्लो म्हणून तो अहंकारी जालो एक ताजी सूक ताज्या हातांत जाताना भियेलो आनी जुजे विशयां वट दैत्य आमी आयकले न्ही जुजे पतिपाराच्या घरांत देव ताच्या सांगात आसून देवान ताका आशिर्वादीत केल्ल्या उपरांत तो अहंकारी जालो की कालतो जालो ताज्या भावा मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो ताज्या बापाय मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो देखून कोण आपणाक कालतो करता देव तांकां वर्तो करता खंय देखून कालतेपणा विशयान मागीर आमी आयकत आयच्या पयल्या वाचपांत कितें वाचलें तें वाचपाक आपणाक वर्तो करता आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो देखून खालतो जेजून ताकाच ताणें खालतो केलो वय आमी वाचता फिलिपी घरां म्हणल्या पत्रां वाचून 2 वर्स सोतावन आनी कसो खालतो केलो एका घडयेक एका दिसाक न्ही एका वर्साक न्ही आयका निमानो श्वास पर्यंत सैमान तो देव पळया न्ही देवान खंय आसा जे आतां देव म्हणटना आमी महिमा दिया देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन तर जेजून खंय बसायचें आशिल्लें थंय सिंहासन वय सर्गा सिंहासन पण हांगा तो कितें करता देवाच्या उतर सांगता सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धोन त्या समासंपणाक त्या वडपणाक त्या गौरवाक तो लब्धोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो खन मरणा पर्यंत कुसाच्या मरणा पर्यंत
तो विदेय जालो देखून आपणाकच ताणें खाली केलो खालतो केलो कुर्साच्या मरणापर्यंत निमान श्वास पर्यंत ताकाच ताणें खालतो केलो पळया खालतो जाल्ल्या ताका आपणाकच खालतो केल्ल्या ताका देवाचे उतर सांगता देखून देखून देवान ताका देखून वडोली भावान सांगलें तें गरजेचें उतार देखून आमचो भाव विक्रम ताच्या हर एका शिकवण्यांत हर एका वाक्यांत देखून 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 म्हणून तुमकां भोवशा आयकाता तेंकून म्हणल्या बरी देरफोर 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 हांगा देवाचें उतार हर एका कितें म्हणटात वाक्यांत हांगा अशें जालें तशें जालें देखून देरफोर कितें जालें देवान ताका देवान ताका अति उंच उबारलो वय जुजेक अति उंच उबारलो मैजेक अति उंच उबारलो आब्रामाक अति उंच उबारलो खालतें जाल्ल्या हर एकल्याक ताणें उंच उबारलो पळयात जायते दाखले आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत प्रवादी केदाळ ते खालते जाले तांकां उंच उबारले राय केदना खालते जाले तांकां उंच उबारले दाविदाक कित्याक उंच उबारलो देवा मुखार तो खालतो जालो सोलोमन राय कित्याक ती जन्माय दिली देवा मुखार तो खालतो जालो जेरेमियाक कित्याक ते धैर्य बोळ सकत दिली आपूण भुरगो म्हणून तो देवा मुखार खालतो जालो इजायाक कित्याक देवान विसरून ती पदवी दिली हांव एक मेळ्यावंटाचो मनीस म्हणून तो स्विकार खालतो जालो आपणाच्या पाताक वळखून देखून खालतेपणाचें इनाम देव दिता पूण एकलो आसलो मागीर आमकां आयको मेळटा गर्विश्ट कोण तो गर्विश्ट कोण लुसिफेर आनी कोण गर्वान भरलो हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांका देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेक तुजी सुजानवाय जाली तुका मारेक मोतींतल्या गर्वान गालान तुका धरणीर चिंतले तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो हांच्या सवें बसून राज म्हजें सोलोन देव मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचे तर देवान ताका ती उंच उबारला आनी सर्व नांवां सर्व नांवां प्रास सर्वां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें वर्ते नांव ताका दिलां नांव दिलां मात्र न्ही मुखली वट सांगता ह्या नांवाक अशी ताणें खुशी वेली बापान खुशी वेली भागवसई म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पातळी पळयान गी कलतो जाल्ल्या जेजूक आज कितलो वर्त केला देखून फाटी आनी मुखार वास जेजू कितें सांग खुशी व्हरता ती वळ परत्यान वास आपणाकच वर्तो करता आपणाकच वर्तो करता तो ताका देव खालतो ताका करतलो देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता आपणाकच कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो ताका देव वर्तो करतलो निमाणे मागीर मुखार वास उपरांत आपणाक जेवणाक आपयल्या की तो सांगी लागलो आतां लोकांक सांगल्या उपरांत हे जेवणाक आपयल्या मनशाक हें गरजेचें आतां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक वो आतां सारांश आसा न्ही ही शिकोवण ही आतां कितें म्हणटात जें कितें जेजू सांगूंक कशी व्हरता हें गरजेचें हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां आयका तूं कोणायकी बऱ्या फाल्याक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं बाबाक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्याक जावं आपोवंक वचनाका येदूर पर्यंत कोणाक आपयला आमी आपयता कोणाक हांगा देवचे उतर तेंच सांगता सैऱ्यांक आपोवंक वचनाका सदांय आसता सैरे कुटुंबाचे आमी केदा वेळा सांगता मेळटा आमच्यो पार्ट्यो कुटुंबाच्या सांगाता घेवन आमच्या सैऱ्यांक सांगाता घेवन पूण हांगा जेजून सांगलां कितें सांगलें परत्यान वास तूं कोणायकी कोणायकी बऱ्या फाल्याक आपयतना बरें आपल्याक म्हणल्यार जेवणाक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं इश्टाक आपयनाका बाबाक जावं भावांक आपयनाका तुज्या सैऱ्यांक सैऱ्यांक वा आपयनाका तुज्या क्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका. आपयनाका कित्याक कित्याक तुवें आपयले बरी तेय तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले हें खंडीत आतां तुवें आतां पार्टी दवरल्या उपरांत आतां नेक्स्ट टर्न कोणाची तुका हांगा देवचे उतर सांगता तांकां आपयनाका कोणाक आपयजे पूण तूं जेवण करताय जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक दुर्बळ्यांक पांगल्यांक थोंट्यांक आनी कुरड्यांक आपय हांगा जावं पूण आमकां तशें आपोवंक हांगा अवकाश ना पूण म्हणचें साबार जाग्यांनी वयगिनी आतां थंय रास पडटा जाल्यार भायर आमच्या म्हणच्या त्या देवळा भायर गी आमच्या इगर्जे भायर गी फेस्तां जाताना म्हणचें ते हे आसात कोण भीक मागतले आसा वय मोन केल्यार आतां व्हडलो सगळो संभ्रम सगळी पिरगस मेळोन करता वाडो मेळोन करता वय म्हणून मोन केल्यार तांकां सपरेट एक जेवण म्हणलें दिवंक जाता की ना कोणाच्या मतींत आयलां येना
भिकेचें दितात तांकां कालिंगी इल्ले चिरलारे घालतात पूण तांकांच म्हणून आज भाव भयण न्हू हें जावं पुरो आमकां ह्या परिस्थितींत हांगासर आमकां येतल्याक जेवण आपयल्यार ते येवचे नात पूण तुमकां कळीस जालां जाल्यार म्हणजे आतां व्हडलो एक 2 धाकले हांवें दिले जावं पुरो आज त्या कुटुंबाक वचून मेळटा कितें व्हरून मेळटा रांदून व्हरता तांच्या सांगाता बसून तांकां सांगाता घेवन हांव जेवता तांकां तो अवकाश आसना तांकां ते जावचें ना कित्याक म्हणल्यार ताणें रांदून आनी तुज्या सांगाता बसून जेवंक जावं पुरो आमकां देवाचे उतार ह्या रितीन कितें कार्याग्रत करूंक तें खरें करूंक सत करूंक आमकां अवकाश आसा जर आमचो मनोभाव बदलता तर आमचे एटिट्यूड म्हणटा आमी बदलता तर साहित्य आमी सांगलां न्ही जेम्स चॅप्टर 1:22 जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी 22 देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात पावना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाई नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात ते शब्द मनीस जालो म्हणटा आमी तो जेजू ते कसो मनीस जालो जेजू कसो संवसाराक आयलो आमकां कळटा आतां तेंच उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जायचें शब्द मनीस जायचे म्हळ्यार मनशाचें रूप घेजे म्हणून आनी केदाळ क्रियात्मक ते मुखार सांगता शिंता कातरता आनी कितें करता बेंडता सवरता 2 दारीचे तालवारी प्रास पाजिल्ल्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता आतां एक सुरी पाजल्या जाल्यार कोयती पाजल्या जाल्यार कशें कातरता म्हळ्यार आमकां समजता वय मू तशें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरान तुका आनी म्हाका कात्री जाय आतां तुमी पळयता थंय भायर पुराय 2 हप्ते काम जावन पुराय कातरूंक घालां जाय वय की न्ही सगळें कातरून आतां शेपींग जालां वय की न्ही ती कातरूंक बड्ड कोयती जाता हे बड्ड ते गार्डनाचें कितें म्हणटा कट्टींग हें शियर्स असल्या जाता शार्प जायचें वय मू तशें देवाचें उतर आमकां कातरता म्हळ्यार अर्थ तो आज देवाचें उतर आयकलें फाल्यां तावनूच आमच्या जिणेंत अशें पळय सलूना गेल्यार केस कातरले आमकां भायर येताना कळटा तशें त्या रितीन मुखार वास प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत मेकळे आमकां हर एक देवाचें उतर देखून तांकां वस्ते रितीर करा कोणाची जावना करा आनी कोणाची जाल्या तर वाडावळीचे रितीर करा कितें आसा प्राण कितें हें कितें संद कितें हाडांचो सार कितें मेकळे करता सगळें मेकळे करता सेपरेट कर सांगता हांगा देवाच्या उतरावरील सगळें कूड कितें जीव कितें आत्मो कितें कुडीक संबंद जालें कितें जिवाक संबंद जालें कितें आत्म्याक संबंद जालें कितें हांगा कितलें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा गुंडायेन आमकां कळटा आतां फाटी हे देखून हे देवाच्या उतरावरील तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें परिवर्तन जालां तर कोणाक आपयचे आमी पूण तूं जेवण करताय दुर्बळ्यांक पांगल्यांक आनी कुरड्यांक आपय तवळ तुजें रण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोष जातलो आतां पांगळे आमकां आमच्या हातूंत ना जाल्यार भाव भयण आसा संस्थे आसात जायते आसात हांव सबारपटी हांवें विडियो पळयल्यात ते विलेज कुकींग म्हणून मिलिया गाठले तांचे व्ह्यूज आसात पूण हांवें ते व्ह्यूज पळोवंक वयचे न्ही तांणी रांदचें पळोवंक वयचें कित्याक रांदतात म्हणून ते म्हज्या मतींत आसा ते सगळे रांदतात 5 जाण मेळून एक म्हातारोय आसा आनी 4 जाण तरणाटे आसात कोणे अंडिल्लें जावं दी मांस जावं दी मासली जावं दी रांदय जावं दी सगळ्या नमनेचे ते ते रांदतात एकल्या दोगांक न्ही हांड्यो रांदल्या उपरांत पयलें ते बसून जेवतात ताजे उपरांत ते घेवन वेतात ते खंयच्या आश्रयाक गे वृद्धाश्रमाक गे या पिडेस्तांच्या त्या आश्रयाक गे या कोडकारांच्या आश्रयाक ते वेतात थंय आनी ते वचून सगळ्यांगे पंक्तेर बसयल्ले आसता आनी ते दुबळे धाकटे हांव पळयता तांकां जेवतना कितल्या संतोशान जेवतात तांकां कोणी हांडिले म्हणून म्हळ्यार कोणी दान दितात आतां ह्या दुबळ्या धाकट्यां खातीर ह्या आश्रमांत असल्यां खातीर दान दितात देखून हें देवाचें उतार जावं पूण आमकां आयकता न्हू आमी कशें हें करचें म्हणून आसात वांटो आसात जायत्यांनी तुमी दिवे येता तें आतां जायते असेल आमकां ती सेवा करूंक जावं पुरो देवान विंचून काडूंक ना पूण ती सेवा करूंक म्हणून जायत्या विंचून काडलां तांकां वचून आमी कुमो करयेत देवाचें उतार सांगता की ना कितें करीत म्हणून आयजा 58:7 and 8 कितें म्हणटा तुमचो उंडो भुकेल्ल्यां सांगाता वांटून घेयात तांकां वास भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक संबंध साडी नाकात आतां हो संबंध कसलो ओडोला हांवें सांगलें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण तितलेंच हो संबंध सोडूंक पळया तितलेंच ते दाळ कितें जातलें तेच ना फांत्या परी तुमचो उजवाड बरो तुम्ही बरें आदरतना सगळें तुमच्या तोंडार परचड फांत्या बरी तुमच्या तोंडार परचडटलो
तुमचे गाय बेगीच बरे मात्र जातले. तुमचे मोतीचे गाय कुडीचे गाय पिडाई तुमची बेगीच बरी जातले. तुमचे नीतिवंतपण तुमचे फुडल्यान हा वेतले. देवा मुखार तुम्ही नीतिवंत कोण जुजे बरी नीतिवंत म्हजे बरी नीतिवंत अब्रामा बरी नीतिवंत वडो लायकले न्ही तर तुम्ही कितें जाता तुमचे नीतिवंत तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा सरस्वची महिमा तुमचे पाटल्यान येतली. तुमच्या फाटल्यान वेतली. आज बाबा सरस्वती महिमा सोडूंक वाट सलीस आसा संवसाराक पळोवन न्ही जिजूक पळोवन. फाटी येवन वास मुखार तवळ तुझे ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोष जातलो. नितीवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्ले तुका पाटी मेळटले. पळया न्ही तुज्या जिवंतपणा वेळार थंय आसा तुजें सगळें बरेंपण थंयसर राखोन आसा भाव भयणीनो. तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्यापणाक आमी केल्या हर एका बऱ्या करनेक थंय इनाम राखोन आसा न्ही संवसारांत. पूण संवसारी मनीस सांग संवसारांतच ताशें येता. देखून ताच्या पयल्या वचपान तुका आनी म्हाका आमकां आमी वचता सिराकाच्या बुकांत वचपा 17-20 ऐका पयलें. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 17 to 20 वयर कितें बरयलां थंय. कालतेपण कालतेपण हाका सर्वाक जाय गरजेचें कालतेपण. देखून जितलो तुकाच तूं खालतो करताय तितलो देव तुका म्हाका आमकां वर्तो करता. देखून देवाचें उतर आमकां परत आमच्या उडासा काडटा. कितें तें म्हज्या पुता तुझें काम कालतेपणान कर. हर एक काम कालतेपणान कर विश्वासीपणान कर विधेयपणान कर देवाक मानवोवच्या खातीर कर. देखून उडोवला मेकल देवाक मानवोवची सेवा. आनी लोक दान धर्म करतेल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. म्हळ्यार तूं जितलो तुकाच तूं कालतो करता तितलो लोक तुजो मोग करता. जाय की नाका तुमकां लोकांनी कितें केल्लें जायचे तुजो आनी म्हजो आमचो सांगा. आनी कितें जालो लोक मोग करता. तूं कालतो जाल्ल्या वेळार सादो जाल्ल्या वेळार बोळो जाल्ल्या वेळार भुरग्यां बरी जाल्ल्या वेळार आतां भुरग्यांच आमी कित्याक मोग करता. कित्याक आमी त्या भुरग्यांक तसो मोग दाखयता. ती कालती सादी आमी कोणी आमचे मदें सादी आसा आमी जोंपर वचून हारोन धरना पोटलोन धरना पूण मेळिल्ल्या मुखामुखी जाताना एक बरी एक सांगिना न्ही ना. तूं कालतो न्हय जाल्यार गरबी जाल्यार आसूं स्मायल थिंग भिरान दिसता. तुमकां घालें म्हाकाच भिरान दिसता. कोणी अशें पळयतना आतां आसा जे की स्मायल दिल्यार हाजो काय राग सडात की देवात की भिरान दिसता. तें तुकाच तूं कालतें गेल्ल्या वेळार परक्या की आमी कितें करता स्मायल दिता वय की न्ही. आमी वचता लेवीशास्त्रांत वचपार 19:33 आनी 34 ऐका. बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 33-34 कोणाकच परके म्हणले की नाका म्हणटा देवाचे वतार. तुमच्या देशांत तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक तुमचे मध्ये कोणी विदेशी म्हण चिंते नाका म्हणटा. आतां हांगा इस्रायलीतांक सांगलें तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक कश्टी नाकात. तुमचे मध्ये जल्मल्ल्या तुमच्या मायगांवच्या लोकां परीस तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक सोलोंक जाय. तुमच्या भुरग्यां बरीत तुमच्या मायगांवांत जल्मल्ल्यांक तुमी कशें पळयतात तशेंच तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक म्हळ्यार परक्यांक तुमी पळोवंक जाय. कित्याक एका काळार कितें म्हणून मुखली वळ सांगता 34 वळ 34 तुमचो केल्ले परीस तासोय मोग करा. कित्याक एका काळार तुमी इजिप्तांत विदेशी जावन आसल्यात. जांपरो आमचो माहिंगांव वय मू हांगातान आमी बॉम्बे येताना आमचो माहिंगांव आहे सांगा. हांगातान बेंगलोर गेल्यार जांपरो आमचें राज्य पूण आमचो माहिंगांव आहे सांगा. हांगातान गल्फाक गेल्यार आमचो माहिंगांव आहे. तरी थंय तेंच्या लोकांक तुमकां बऱ्या तरेन पळयचें जाल्यार हांगा आमचे मदें आसल्यांक आमी बऱ्या तरेन पळयचें की नाका. पण आनी आमी कितले समज आमच्या मायगांवांत आमी संत वय मू खंय दुसऱ्या कडेन गेल्या वेळार आमी परकी. देखून हांगा आसतनाच कोणी परकी आयल्यात विदेश. देखून तो आमच्या हातूंत संस्कृतांत आसा न्ही आमच्या हातूंत अतिथी देवो भावा म्हणटात. अतिथी देवो भावा म्हळ्यार कोणीय तुज्या घरा आयलो एक कितें जावन पैनारी आयलो वाटसुरी आयलो एक सोयरो आयलो ताची वळख तुका ना पूण तूं तांकां मानान लेखताय तांचे गरजांत पावताय. अब्रामा बरी धांवलो सरपडलो आनी परतून भितर गेलो आनी कितें साराक ताणें पीठ मळ म्हळें साकराक ताणें पुष्टी फटको मार म्हळें सगळें तयार कर म्हळें आनी थंय मास दही घेवन आयलो वय मू. अतिथी देवो भाव म्हळ्यार अशें भाव भयणी
वास मुखार. आणि लोक दान दन करतल्या मनशा समोर करतात या प्रास तुझो चड मोग करतलो जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानवे खायनसल. आम्ही चड येतात आमच्या तू गांवांत आमच्या संस्कृतीन ते येता निंगी इल्ले मागीर शिंगा येतात निंगी कॉलार तिलो वयर येता. हांगा देवाचे उतर सांगता जितलो तूं व्हड जाताय तितलो तूं लानवे आ, खायनसल. तितलो तूं घालतो जा. आणि देखून जुवा बाबतीचा म्हळें न्ही ताका पयलेंच पवित्रात्मा भरलो वय की न्ही जे पवित्रात्मा मागीर देवान आयलो पूण हांगा देवाचे उतर सांगता कोण जुवा बाबतीस्त पयलेंच पवित्रात्मा भरलो. तो पवित्रात्मा भरलो जुवा बाबतीस्त कितें म्हणटा एका जुवा सुवांजेला 3 आणि 30 जॉन 3:30 तो वाडत पळया न्ही कशें आपणाक तो ल्हान करता. वाडला कोण हांगा जेजूनी व्हड कोण हांगा प्रायेंत जुवांव 6 म्हयन्याक व्हड वय की न्ही जाल्यार तो व्हड जाता ताकाच तो कसो ल्हान करता पळया ताणें वाडत वचत जे हांव ल्हान जायते आनी हांवें ल्हान जायन येजे. देखून हांगा सांगता न्ही आमचे वरनी आतां दुसरे भाव आतां आमचे वरनी बरें उतार दितना आमी ल्हान जायचे आनी कितें जायचे व्हड जाता म्हणटा तांणी व्हड जावन तुमचे तांणी ल्हान जायचे आनी हेरांक व्हड जावंक. देखून ह्या जाग्यार तुमकां अवकाश एक अवकाश हर एकल्यानी आतां एकल्या तो आनी एकल्याक जावं पुरो हळे म्हाका ताणें मुखार हाडून वयर दवरलो देखून हांवें ल्हान जायचे आनी एकल्याक मुखार हाडचे हांवें आनी कितें ल्हान जावन आनी एकल्याक मुखार हाडचे. ते दाळा मात म्हणयत आमी व्हड जाताना आमी ल्हान जाता हेरांक व्हड करूंक आणि सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं सरस्परा मुखार घालतो तितली चड तुका कृपा. कित्याक मरी कृपेन बदली कित्याक मरी कृपेन बदली ती कास तिने कालते केली देखून तिने म्हळें न्ही की तिच्या स्तुती गायनांत लुकास सुवांजेला 1:50 आनी 1 लूक चॅप्टर 1 and verse 51 मोरी कित्याक म्हणटा तशें ऐका. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आनी आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पट आयल्या. हे दिंगस खंयच्या विशयान वडपण आसूं नजो भाव जानव्या विशयान जावं दे या तुज्या अनुभोगा विशयान जावं दे हे ना खंयच्याय विशयान वडपण आसूं नजो. देखून तूं देवाची उतर सांगता न्ही की वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवन दी. कोरिंथीकारां पयलें पत्र 1:31 1 Corinthians chapter 1 verse 31 साम पावले पळया न्ही की तो जानवायन भरिल्लो पूण जेजू वळखल्या उपरांत तो कितें म्हणटा ऐका. पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र आसा पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक. सोम्याची वडवीक उलोवन. देखून ते कांतार हांवें केलें गडगड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सोम्याक वाडटा गीतांनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकंता. गडगड उतरांनी व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नव्या गीतांनी सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकंता. वडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता. वडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता. अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. अर्गां भेटोन सोम्याक म्हज्या सदांच गितां गायता. गडगड वत्रांनी व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता. गडगड वत्रांनी व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा. नव्या गीतांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता. मुखार 21वी वळ. कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड न्ही आमकांच आमी सर्वेस्परा मुखार दवरल्या आमी कोण सकाळीं फुलल्या फुलां बरी सांजेर कितें जावन येता बावन येता. ह्या एकच फावटी पावस आयल्या वेळार कितें किरलाल्या तना बरी वत येतना बावन सुकून गेल्ल्या तना बरी. देखून हांव म्हजें म्हाका म्हणूंक आमी कोण कांयच न्ही कितेंच न्ही ताचे मुखार. तो वर्तो तो श्रेश्ठ तो संपूर्ण तो सदांकाल शाश्वीत. देखून बोवर्त्या कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता. पूण जाल्यार न्ही तूं खालतो जावन ताका महिमा दिता ना तो ताजी काले म्हणटा पदवी दाखयना सिंहासना बसून न्ही थोडे राय तुमी पळयल्या जाल्यार न्ही अशे बसतात सगळ्यांनी गुलामा बरी तांची सेवा केल्ली तांकां जायची न्ही. आमचो देव तसो न्ही. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही की तूं स्तुती करतना तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता. खंय तें कीर्तन 22:3 गी ऐका. कीर्तन 22 आणि 3
तरी तू पवित्र तू पवित्र इस्रायल करता हा. ते स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला गी आम्ही खालत्यापणा त्याची स्तुती करताना देव देवून येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसता न्ही ताच्या सर्गीच्या सिंहासनाचेर. तर देवाक सकला हाडूंक सुलाभ, देवाक सकला हाडूंक सुलाभ. कितें स्तुती न्ही खालतो जायची. तू आनी हांव ताच्या पांया तळा मरये बरी बसताना खालतो जावन ताची स्तुती करताना देव सकला देवून येता. असा फार जाणां कळीत ना. आम्ही उबे रावन फारी जेवा बरी मागणी केल्या तो सकला देवून येना. नाजाल्यार ताका सकला हाडूंक आनी एक वाट त्या सुंका घरा बरी आमी खालतो जावन पातकां वळखल्या वेळार तो सकला देवून येता. पळया न्ही आमकां देवाची उतारच वाट दाखयता कशी आमच्या सोरसपराक आमी सकला देवून हाडी येत. खालते जावन ताची स्तुती केल्ल्या वेळार ह्या आमी पातकी म्हणून हद्दे बडोवन ताजे मुखार येवं की आमी धैर्य घेनातल्या वेळार तो देवान येता. पूण देवाचे तो परतून आमकां सत्र दिता 10 वरांत वळो 20 आनी 7 आनी 20 आनी 9 पर्यंत गर्वा विशयांत ऐका. गर्विष्ट काळजाक शेवटी वायट जातले. कोण गर्वी आसात पळया न्ही पयलो दाखलो आसा आमकां कोणाचो लुसिफर आसो आनी ताच्या सांगात आशिल्ल्या दुतांचो. तांकां कितें केलें ताच्या गर्वावरी ताका आनी ताच्या दुतांक उगडापण बुका 12 आनी वळ 9 ऐका ताका आनी ताच्या दुतांक धरणी शेवटले. कित्याक गर्वा वरवीं तांच्या गर्वा वरवीं ते धरणी शेवटले. ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा त्या आणि सगळ्या संसाराकच आडवाटेक कोट्टा त्या दिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटले आसले काही ते सर्गा कित्याक ते भुमीर धरणीर येवन पडले. आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 13-14 ऐका कित्याक तो धरणीक शेवटालो. आयजाया 14 वर्स 13-14 ताच्या काळजान तो म्हणटालो कितें म्हणटालो ऐका तू तुझ्या काळजान म्हणटलो हांव हांव वो शब्द हांव आय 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 हांगा अवस्थेर इतल्या वेळा गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता. हांव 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 करता तुका माव चकडांचो माव अधिकार चलोवंक हांव सरकार सोडटलो. देवाच्या आनी केतरा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. देवा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो. उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो. हांव कुपा प्रास उंच सोडटलो. देवाचें सिंहासन कुपा वयर आसा कुपा प्रास हांव वयर सोडटलो. महोन्नत सारको हांव जातलो. महोन्नताक सम हांव जातलो. पळया न्ही अहंकार गर्वावरवीं तो पडलो आनी संवसारांत ती जायते लोक गर्वावरीं पडल्यात. तुमच्या कुटुंबांत ती जायती तुमच्या गर्वावरवीं पडल्यात. तुमचो घोव गर्वावरीं पडला या तूं बायल गर्वावरीं पडल्या. तुज्या गर्वावरीं जावं पुरो तुज्या भुरग्यांनी तुका सांडलां घोवान तुका सांडलां असं कितें चिंतून पळया. म्हजें कारभार म्हजी पदवी म्हजो अधिकार हांव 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 जोडटा हांव वाडटा हांव दिता हांव करता हांव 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 ह्या गर्वा वरवीं कितें जाता शेवटी वायट जातलें म्हणटा. गर्विष्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें. शेवटी एकच फावटी जावचें ना शेवटी वायट जातलें. आनी जो अपायाचो मोग करता तो तांतूं आपलो जीव होगडायतलो. आनी आपाय भाव म्हण गर्व म्हणलो आपाय गर्व प्रायड एक्झाम्पल प्रायड वॉट इज द सेंटर ऑफ प्रायड आई केदाळ तुजे थंय गर्व सडटा वाडटा हांव म्हणलें चिंता येता. तो गर्व आयलो म्हणटा मागीर पुराय येता लाई येता लाई म्हळ्यार फोटो थंय सेंटर ऑफ लाई आय ड्रिंक येता हांव म्हज्या पयशांनी पियेता म्हणटा ड्रिंक करता थंय सेंटर ऑफ प्रायड आई मात्र न्ही ताजे उपरांत क्रायम हाजे सांगता मेळून तूं क्रायम आदारताय खुनी करताय चोरी करताय वय मग ताजें सेंटर कितें सेंटर ऑफ क्रायम आई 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 वय मग हें सगळें करून तूं पातकांत पडटाय सिण्ण ताजें सेंटर कितें आई. आनी ती निमाणे तुका तें आई म्हणलें कितें करता मरणाची कितें पत्काची मजुरी मरण हाडटा. देखून आई आई हांव म्हणलें आसा दितलें ना देखून ताणें वाडत वचचे आमे ल्हान ल्हान जाय जे म्हणल्यार अर्थ वो मुखली वळू. गर्विष्ट काळजाचेर
कष्टांचो बार पडटा. कोण गरवी हंकारी आसा द्वेश करून कितें म्हणटा तें पळय क्रोध आनी आसा ते तांकां जड आहे तांकां तांच्या माथ्यार जड आहे. हाज्या पयलीं सांगलां मोग हाडू वय मू राग वय मू उजवाड रात फोट जड सत सांगा शांती अशांती कितलें आपलें देखून तुका जड म्हूण बघता जाल्यार तातूंत कित्याक जड तुजो गर्व गी तुजो राग गी तुजो द्वेश गी या तुजो मोसोर गी तुजें ना बॉक्साने गी तुजें फारीकपण गी हें तुका जड करता. सैतान तुजे ते भितर आसलो तुका जडायत. हांवें दाळे दाखलो दिवं तुम्ही आयकला वय मग बालून तूं बालून तुज्या बालुनांत उदक आसा जाल्यार जड वय मग त्याच बालुनांत वारें आसा जाल्यार हळू वाऱ्यार उबो नासताय. त्या भाशेन पवित्रात्मा तुजें तें आसा जाल्यार वाऱ्यार उपच्या बालुना बरी पुग्या बरी देवसा तुजें तें आसा देवसाची पुराय कर्तुबां तुजें तें आसा जाल्यार त्या बालुनांत बरयल्ल्या उदका बरी. मुखार आयका पातकी पातकाचेर पाताक दळटा. गर्विश्ट मनशाचे पिडेक ओकत ना. कित्याक कोटेपणाच्या जडान ताचे भितर पाळां घेतल्या. जितलो सड गर्व तितलें सड कोठेपण वायट. एका काळार आमी गर्वी आसतना पळय कितलें वायट आमचें तें आसलें चिंतनार रुपार उतरार रुपार बगनार रुपार करण्यार रुपार आनी कितली जड आहे आमी भोगुल्ली. आज हें वायट आमचें तान पयस वताना आमी खालतें जाताना सगळें हळू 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 शांत समाधान आनी मानिवळ. शाण्या मनशाचें काळीज ओपारी नियाळटा. चीत दिवपी कान शाण्या मनशाची आशा. देखून हांगासर आमी देवाच्या उतराक चीत दितना हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचो ताळो तांकां भयंकर भिरांकूळ. पूण आतां नव्या तेस्तामेंतांत जेजू जाला मध्यस्थ तुजे मदें आनी आमच्या सरस्वरा देवा मदें. देखून आतां आमकां आयलां कितें संपूर्ण तरान रक्षण स्वतंत्र. ऐका आयच्या दुसऱ्या वचपांत हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां 12:18 वाचून काड. तुमी इस्रायल घरां बरी कुडीच्या विस्व्यांनी पारकोयेत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें दाट काळोख मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुत्तुरीचो आवाज आनी तरतरावपी उतरांचे गर्जणे आयकले. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. म्हळ्यार कितलीं संवसाराक लब जाल्ली चिटकाल्लीं इजिप्तांत आसलीं गुलामपणांत आसलीं जाल्यार तें तांकां आयकूंक नाका भिरांकूळ उतार तांकां. पूण आतां आमकां कितें देवान जोड दिलां जेजू ती मुखार ऐका. कित्याक एक मनजात लेकून त्या पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका फातरावन जिवेशी मारी जाय म्हणलें फर्माण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. भिरांकूळ देवाचे उतार तांकां स्विकार करूंक भिरांकूळ. देवाचे वाटो स्विकार करूंक तांकां नाका. देवाचे उपादेश तांकां करूंक नाका. तांचीच खोशी करूंक जाय गर्व. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां जेजूने कसली वाट दाखोवन दिल्या मुखार ऐका. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की मोयजेन म्हळें हांव भियान तरतरता. मोयजेस भियेला. देवा म्हाका देवाची नीत कितें पळोवंक ह्या देवान दिल्ले ते उपादेश पळोवंक ह्या लोकांक हांवें कशें समजत कशें ते स्विकार करता म्हणून तोच तरतरता भियेला. पूण तुमी सियोन पर्वताक पण तुका आनी म्हाका आमकां न्ही त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सियोन पर्वताक म्हणजे जिवंत देवाच्या शहरात. आतां आमचो देखून ताणें सांगलें हो संवसार तुजो म्हजो आमचो गांव न्ही जिवंत देवाच्या त्या शहराक म्हणजे सर्गीच्या राजाक जेरुसलेमाक जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्ली मालगडी भुरगीं जमत एकठांय जाल्यान. पळय न्ही भाव भयण वडोले आमी आयकलें तुज्या जिवंतपणा नितीच्या जिवंतपणा वेळा वडोले आयकलें म्हणून तुमी निमान वतार तुज्या बऱ्यापणाचो फळ तुका प्रतिफळ तुका मेळटलो म्हणून हांगासर थंयसर सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां तें जिवीत राखोवन आसा. तुज्या खालत्यापणा खातीर तुज्या बऱ्यापणा खातीर तुवें आदारलेल्या सर शेगुणा खातीर. देखून इस्रायल गारा बरी आमी ह्या संवसाराक इजिप्तांतून भायर आयिल्ल्या उपरांत कितली पुरपरले देवा विरोध गेले बसयल्या गांवाक ती पावोंक ना तर देवाचे उतार तांणी पाळोवंक ना स्विकार करूंक ना. पूण तूं आनी हांव आमी स्विकार करता तर तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां तें जिवीत ससनाचें जिवीत सर्गीच्या राजांत त्या जिवंतपणांत आनी त्या नव्या चल्ल्याच्या मध्य आसता ती वळ वास. सर्व मनशांची चट्टी करतिल्या देवा वजीर
आणि संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकार तुम्ही उभी जाल्यात. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आणि आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शेणाइल्ल्या रक्ताशी तुम्ही आयल्यात. आता कोणे तुका आनी म्हाका सरकाक लागीं हाडला फळ्यांनी गी कित्याक ताज्या कालत्यापणा वरवीं ताज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताच्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं आनी ताकाच ताणें खाली केलो केदळ पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत त्या जेजून ताणें वारयल्ल्या रक्ता वरवीं न्ही आबेलान वारयल्ल्या रक्ता वरवीं आज आमी कितें जाल्या सर्गाक लागीं जाल्या. तर भाव भयणीनो जेजून आसलें तेंच कालतेपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसच्या खातीर देवाच्या उतरांक कालतीमान घाल्या आनी देवा कितें मानवता तीच सेवा करूंक देवाची सेवा पेल्याची सेवा करूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर